न खाया न पिया ग्लास तोड़ा बरा डायव्हर्जन ऑफ म्हादय वॉटर बाय कर्नाटका हाजे एक मेन्शन थंय ना. सो इट डज नॉट ओनली एक्सपोज गोवा's casual attitude. On the contrary, I will say it exposes Goa's collusion with Karnataka to get Madhai diverted from Goa. म्हादयची प्रवाहाची दुसरी मिटिंगेचे मिनिट्स जर पळयले तातूंत अशें क्लियर जाता की गोंयच्या सरकारान जे कितें व्हडले ते उलोवन दाखयतात की आमी डायवर्शन दाखयलें हें दाखयलें तें दाखयलें ताजे एक रेफरन्स ना. हाजो आमकां डावट लागता की हांणी खरेंच दाखयलां काय ह्या उगीच आमच्या कानान घालता काय म्हणून. कित्याक सगळे म्हादयचो सगळो साका जर पळयलो जाल्यार गोंयचे जनतेच्या कानान सरकार घालीत आहा. पयलीं सरकारान म्हणलें की आमी म्हादयक आवय परस व्हडली मानतात, पूण त्या सायडीन म्हादयची अर्जंट हियरींग जायत ना. पयलीं केस आशिल्ले सगळे गेल्यात ते आनी केस फायनल हियरिंगाक आयलीच ना. ताजे खातीर आमी जेन्ना बोवाळ मारलो तेन्ना तांणी म्हणलें आमी आतां म्हादय प्रवाह करता. म्हादय प्रवाह आतां केलो. म्हादय प्रवाहाची मिटींग जाली, सेकंड मिटींगेचे मिनिट्स जर पळयले जाल्यार महाराष्ट्रान बिल्डींग जे कर्नाटका करता ताजेर ऑब्जेक्शन घाला तें तांणी ओवररूल केल्लें आहा. आनी कर्नाटकाची हॉस्पिटॅलिटी काय बरे तरेन जेवणाचे खाणाचे सगळे सोय केली हें म्हादयच्या प्रवाहाचेर आयिल्लें आहा. आनी सगळें करून आमचे डायव्हर्जन ऑफ म्हादय वॉटर बाय कर्नाटका हाजे एक मेन्शन थंय ना. सो इट डज नॉट ओनली एक्सपोज गोवा's casual attitude. On the contrary, I will say it exposes Goa's collusion with Karnataka to get Madhai diverted from Goa. हे क्लियर आसा. कित्याक तातूंत फुडें कांयच जावंक ना. आनी इतलें सगळें जावन गोंयच्या सरकारान 1.67 करोड कितें तरी म्हादयक दिवचें पडटा. तुमचें डबल इंजीन सरकार एक रिवर डिस्प्यूट सॉल्व करूंक सोदता आनी तुमचे कडल्यान पयशे घेता. ऑलरेडी गोंय पयलीं बुडीत खात्यान आसा आनी तातूंत तूं तांकां म्हादय प्रवाहाक पयशे दिता. कितें करपाक ते पयशे दिता? सो एक सादो जर गोंयाक घेतलो जाल्यार एक हिंदीन म्हणणें आहा न खाया न पिया ग्लास तोड़ा बरा म्हणून ते भशेन हें म्हाका दिसता समरायज करूं येता आमच्या. सादा भाशेचो जाता खाया कुछ नहीं पिया कुछ नहीं ग्लास तोड़ा बरा म्हणून. तो आमचे केसूय आयले ना, आमचे हियरिंगूय जालें ना, थंय तुमी रेफरन्सूय म्हादयचे केले ना, तातूंत मिनिट्सांनी आयले. ऑन द कॉन्ट्ररी कर्नाटका बरी सोय करता म्हणटा ते रेफरन्स येता, महाराष्ट्राचे रेफरन्स येता, पूण गोंयचे तुमचे कडेन कांय ना. कितें फायदो? आतां तरी हांव मागता, काल हांवें डिबेटीनूय सांगिल्लें आहा की देवान आनी ह्या श्रावण म्हयन्यान तरी गोंयचे जनतेक कानान घालनाकात. खरें कितें तें सांगात की तुमी विकल्यार जाल्यार विकल्यार आनी आतां आमी गोंयची जनता ती साबार करपाक फुडें सरतात. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.